14 daily wages workers from Margao Municipal Council have not been paid their salaries for the last 3 months. On Monday, they met the chairperson Pooja Naik to ask for their payment. The 14 are involved in garbage collection for the last 17 years. 8 months ago, they were told that they were made permanent. Councillors Jafar Budhani said that the DMA and MMC should pay their salary, otherwise they will be forced to a protest and the councillors of Margao will support them. Chairperson Pooja Naik said everything has been done and but suddenly their salaries were kept in abeyance. If we pay them on daily wages, their temporary status will continue, she informed. 14 जाना आमगे डीएमए कडले आयले नी त्यांना आम्ही तेंग प्रपोजल घालून आम्ही तेंग फिक्स केले गार्बेज 14 जाना सो तेंगेले ऑर्डरी दिले आम्ही तेंगे हाती ऑर्डरी बी पावल्या आणि तेंगे सॅलरी किती हा 8 महिने झाले तेंगे सॅलरी देऊ ना फिक्स केले म्हणून ते बाबतीत तेंगे देऊ ना आणि टेम्पररी ऑर्डर दिले 4 महिने किती सॅलरी दिली आता 3 महिने झाले ते सामके पातीरशेत पडला लॉकडाऊन आता 4 महिने झाले लॉकडाऊनात ते त्रास काढीत आहात लोकांकडे रीन मागून मागून ते पोट भरीत आहात वयल्या येईना तेईना जाऊन तेंगेर अन्याय जावपाक लागल्या तेजेर जात तितले बेगीन आमचे सीईओ जावं चेअरपर्सन जावं यांच्यानी बेगीन जात तितले बेगीन तेंगेर मातशे उपकार करून तेंगेले जात तितले बेगीन फिक्साची ऑर्डर तेंगेले डीएमए कडल्यान कितें आहा ते पास करून घेवपाचे नाजाल्यार तेंगेले हाल कितें आहा आतां ते आपल्याले 14 वर्सां जावं लोक काम करता 20 वर्सां जायत येले हितून खुबशे आहा ते तेप जाले तेन्नाच्यान काम करीत आहा सो तेंगेली एक आशा आशिल्ली की बाबा आमी फिक्स जातले कितें जातले म्हणून ते चित्ता ते आतां हे भशेन फकाणां जावपाक लागले आज करया फाल्यां करया म्हणून आनी डीएमए कडल्यान गेले जाल्यार कितें तरी उपाय करपाक जाय आनी जात तितले बेगीन तेंगेले जावपाक जाय नाजाल्यार ते रस्त्यार बसतले धरणां करतले आनी तेंकां आमी आमचो सपोर्ट आसतलो कौन्सिलरचो सपोर्ट आसतलो आतां लॉकडावना लागून आमकां राव म्हणले आतां लॉकडावन काबार जाले आतां आजून आमकां पेमेंट बी ना आमगे फिक्साचे हबरूय ना ते करता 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 म्हणटा ते केन्ना करता कोण जाण आमी कितें करपाचें पेमेंट ना कांय ना आतां 8 महिना जाले आजून आमकां तुमगेली केले म्हूण कांय सांगूं ना हे कितें विचारलात काय करता रे तुमगेली चालू आहा रे म्हणटा कितें सांगपाचें आमी कोणाक कोणाक लोकां कडेन रिणां घेता आनी मागीर परतानू सर लोकां रिणां घेता भाडें दिता आजून 3 महिने जाल्यार भाडें दिवना आतां कोणाक कितें खावपा सर आज दिता फाल्यां दिता म्हणून 3 महिने कळ्ळे हेंच्यान हेच्या पयलीं सर आमी टेंपररी काम करून करून पयलीं डिसेंबर ऑर्डर दिले आनी मदीं आमकां टेंपररी आसले ते ऑर्डर कॅन्सल केल्या टेंपररी ना फिक्सो बी ना आतां आमी कितें करपा सर तुमी सांगपा जाय आमकां कितें आतां पेमेंट दिवं ना जाल्यार तुमी कितें करता आज करता सर दिता आज दिता फाल्यां दिता आज अशें करता सर आतां कितें करपाचें लोक दी म्हणून कितले दीस दिले 1 दीस दिता 2 दीस दिता मागीर कोण दिता आतां 3 महिने जाल्यार घरा भाडी दिलो सर आमी सगळ्यांक परती अशी आसा कितें करपाचें सर सर आमकां फिक्स ऑर्डर दिले 8 महिने जावपा येयले आनी 3 महिने 4 महिने हे टेंपररी हे दिले आमकां पेमेंट आनी आतां 3 महिने जाले अजून आमकां पेमेंट पडूं ना आतां फिक्स आसा म्हणून आमकां हे पुरपूत दिवं ना तो आज यो फाल्यां यो आज यो फाल्यां यो तेश म्हणून उलयता पेमेंट तुमकां 3 महिने जाले पेमेंट मेळना टेंपररी ना आनी फिक्सू ना टेंपररी नाका आमकां आमकां फिक्स करून 8 महिने जाले न्ही आतां फिक्स पेमेंट दिवपाक जाय न्ही पेमेंट दिवं ना फिक्स कितले जाण तुमी 14 जाणां कसली गा कितें काम करता तुमी गॅरबेज जे 14 वर्कर आसा तेंकां आमी ऑलरेडी ऑर्डर दिल्ली तेजे ईडीएमए पर्सनली हांगा येवन तेणी अंडर डीपीसी हे सगळे जे पोस्ट वयता ते सगळे केले तेणी आमचे जे वेकन्सी आशिल्ले तितूनच एका घातले आजकाल गार्बेजीचे काम कोण करनात पण हे आतां 17 वर्सां जाली गार्बेजीन काम करता आनी सगळे जे कितें सिस्टमॅटीक जे बसता ते प्रमाणे सारके घातला सगळे जाले ऑर्डर दिले आनी सडनली आमकां हे येता की ते तेंचे अभियान दवरला रिझन कितें ते आयज मेरेन कांय सांगूं ना तर ते येयल्ले आतां 3 महिने तेंची सॅलरी दिवना तर टॅक्निकल स्टाफाक आपयल्ले टॅक्निकल स्टाफ कितें म्हणटा तेंकां सपोज आतां आमी डेली वेज सॅलरी दिता जाल्यार तेंचे तशेंच उरतले तेंचे जावचेच ना त्या कारणा खातीर आतां हांव आयज विजय सरा कडेन पयलीं वयतलें आनी हें सांगपा मॅटर आनी मागीर अर्बन मिनिस्टराकूय हांव हें सांगतलें सराक सांगतलें मातशें हें कर म्हणून आनी तेकाय मातशें हें सांगतलें सगळें कितें जालां तें सो
म्हाका दिसता तेंचे एक्चुली जावपाक जाय, कांयच भितून येना. सगळें सिस्टमॅटीक जाल्लें आसा. ऑर्डर तेंकां दिलें आनी सडनली अशें केलें, तें कित्याक तें रिझन खबर ना अजून एबीएनसान दवरपाचें कारण. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट गौरंग मालकर्णीकर, मडगांव.